Sorvesporak vakana soglia munciano devakayon kora. Sorvesporaci seva kora. Anundataci bhakti kora. Sorgita gaun bito sora. Sontosania deva. Sorvesporak vakana soglia munciano devakayon kora. Lasani Sorvesporak vakana soglia munciano devakayon kora. Sorvesporak co tekloc roznar. To amco babuj to sambarna. Visvasanya tu tace bukar. Amaso mesta to kiev krauta. Aleluia, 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 aleluia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्याची येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आयज प्रिजच्या भाव भयणींनो, मायाचे 1 तारखेर बायगोन जुजे वावराडी हाची परब आमी कोत्ता. हे मिसा बलिदान बायगोन जुजेक भेटयलेल्या दाबोलींच्या कोपेलांत नावेली फिरकोजींत आमी समारंभता. आमचे गांवचो लोक सुमार 600 गोराबे, चडसो सादो लोक, वावराडी लोक म्हणटच पुर्वजांनी बायगोन जुजेक आपलो आस्कारी कसो बिचून काडलो आनी ताका हांवें देव मंदीर भेटयलें. बायगोन जुजे हो दोरबोंत मनीस वावराची बोडवीक आनी मोल आमकां शिकोवं, सगळ्या आमच्या वावराड्यांक सांबाळूं आनी आमचे खातीर दोनूय देवा लागीं विनवती करूं म्हूण हे मिसाचे बलिदानांत कोतकोत्यान मागुया. मोगाळ भाव भयणांनो, भाग्योन जुजे जालो देवाचो एक विस्वाशी वावराडी. सुरवातीच्या उतरांनी आयकल्यान ती कल्पना मनान धरून ताचे विणवणेन आमी आमचो वावरा पासत देवाक अर्गां दिवन आनी आमचो वावर देवाक मानता ते भाशेन आमी करूंक आमकां जण एकल्या कृपा मागुया. ओळखून घेवया, जायते पावट वेगवेगळे भाशेन आमी चुकल्या. ह्या वेळार सगळ्या आमच्या पातकांचो उगडास करून दूख धरून देवान पेल्या लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून
आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या आम्ही वासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकाटा महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढता आमची काकलू तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे येसू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थुया. सर्वेस्परा सोर वस्तूंच्या रोचणारा आणि दोनिया मनशान काम करचें म्हूण तुवें निर्मिलाय. आपल्या आतांच्या वावनान पवित्र कुटुंब पोसलोल्या भाग्योन झुजेची आमचे खातीर विणवणी दोयेन मानून घे. आमकां ह्या संवसारांत तूं फॉर्मायताय तें काम करूंक शोकोत दी आनी तूं बासायताय तें इनाम जोडूंक पावय. ह्या आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. देवान म्हटलें, आमचे रुपण्यांचो आनी आमचे सारक्याचो मनशांक रोचुया आनी सोमदिरांतले माशल्यांचेर आनी अंतरावेल्या सुकण्यांचेर पोसपाचे मोनजातीचेर सगळीं रानवट जानवरांचेर आनी प्रितुमेर सोरपटून भोंवतल्या जिवाण्यांचेर तो दोनीपण चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रोचलो आनी देवा सारक्याचो ताका रोचलो दादलो आनी बायल तांकां रोचलीं. आशिर्वाद घालून
देवान तांकां म्हटलें, चोडात आनी वाडात, प्रितूम बरात आनी तिका तुमचे हाता खाला दवरात. सोमदिरांतले माशड्यांचेर, अंतरावेल्या सुकण्यांचेर आनी प्रितुमेचेर जेतोले मनशांतीचेर तुमचें दोनीपण चलोयात. देवान म्हटलें, पळयात, आख्खे पृथ्वी वयर बियां आसतीं सोर झाडां आनी बियां आसलोलीं फळां, सोर्गे रूख तुमचें जेवण पोसनाक हांव तुमकां दितां. आनी सगळे रानवट जानवरांक, अंतरावेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सोरपटून भावंते जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केलें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. सांज आनी सकाळ जाली हो सवो दीस. हे परी अंतरोल आनी पृथ्वीचेर आनी तांचे मांडलोले सगळे वस्तू रोसणार तयार जाल्यो. आपूण करतालो तें काम देवान 7व्या दिसा संपयलें. सगळें काम संपयले उपरांत 7व्या दिसा देवान विसव घेतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया, आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर सर्वेस्परा. पर्वत रचून येवचे आदीं, प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं, सासणातावन सासणाक पर्यान तूं देव. जबाब, आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर सर्वेस्परा. मनशाच्या पुतां धुवानो चलात परतून. ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सोरून वेता. अशीं तुज्या दोळ्यां मुखार 1000 वर्सां. जबाब, आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर सर्वेस्परा. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून ये सर्वेस्परा, केन्ना पर्यान रागाबोरीत रावतलोय. तुज्या चाकराचें तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब, आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर सर्वेस्परा. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोषान आमी उल्हासचे कोर. तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फाकूं दी. जबाब, आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर सर्वेस्परा. उद्गार. उतर तूं ताच्या मोगाची खबर सांग. जेजू काळोखांतूच वाड तूं आमकां बापाशी पावूंक घे. Alleluia, Alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू आपल्या खाशा देस गांवांत वचून ताच्या देवस्थानांत अशी शिकवण दितालो की लोक अजाप जावन म्हणटालो ही जाणवाय आनी विस्मिता करची पदवी आका खंयची थोव्याचो पूत न्हय मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय आनी जाकोब जुजे सिमांव आनी जुदास ताचे भाव न्हय आनी ताच्यो भयणी सगळ्यो आमचेच मोदें रावतात न्हय तर ताका हें सगळें खंयचें आयलें आनी ताचे विशीं तांचें मन घुस्पोतालें पूण जेजून तांकां म्हणलें एका प्रवाद्याक फकत आपल्या खाशा देसांत आनी आपल्या घरांत मान मेळ्ळो ना आनी तांच्या अविस्वासाक लागून जेजू थंय चडशीं विस्मितां केली नात जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता मोगाळ भाव भयणांनो आयज आमी आमचो पात्रोन भाग्योन जुजे हाची परब समोरमता आमच्या सेवाधर्मीक वर्सांत भाग्योन जुजेच्यो आमी 2 परबो समोरमता एक मार्साचे 19 तारखेर भाग्योन जुजे पोती आंकवार मारयेचो आनी दुसरी आयच्या दिसा मायेची पयली भाग्योन जुजे वावराडी आयज संवसारभर वावरड्यांचो दीस आमी समोरमता आंतरराष्ट्रीय वावरड्यांचो दीस इंटरनॅशनल वर्कर्स डे हो दीस अदीक करून स्थापून आयलो वावराचें तशेंच वावरड्याचें मोल आमी ओळखून घेवंक आनी हें मोल आमी सांबाळूंक आनी आयच्या दिसा आमचे पवित्र सोबेन ही भाग्योन जुजेची परब आमी समोरमता किरीत भाशेन आमचो सोरकेस पाप साहेब पियू 12 1955 ह्या वर्सा ताणें ही भाग्योन जुजेची परब पवित्र सोबेन भितर काडली भाग्योन जुजे वावराडी भाग्योन जुजेक एक वावरड्यांचो नमुनो कसो भाग्योन जुजेक वावरड्यांचो पात्रोन कसो ताणें आमच्या दोळ्या मुखार दवरलो भाग्योन जुजेच्या वावराचेर नदर घालचे पयलीं आमी पळोवया पवित्र पुस्तकान देव जावन आसा व्हडांतलो व्हड वावराडी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयल्या आवेसवरान देव रोचणेचो वावर करता हें आमी आयकलां आनी जो रोचणेचो वावर देवान केलो तो देवाक बरो लागलो देवाक तो मानलो म्हणटच आमी पळयता देव वावराचें मोल सांबाळटा देव वावराक मोल दिता आनी आमी मनशांनी ह्या वावराचें मोल करूंक आनी वावरांतल्यान आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक देव आमकांय मनशांक ही वावराची जबाबदारी दिता किरीत भशेन आयच्या पयल्या वाचपान आयकलां उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयलो आवेसवर 28वी वळ देव मनशाक म्हणटा वाडात आनी चोडात आनी प्रितूम भरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात सोमदिरांतल्या मासळ्यांचेर अंतरोळे वेळ्या सुकण्यांचेर आनी प्रितुमीचेर जियेतोल्या मोनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलोयात म्हणटच आमी पळयता देव मनशाक वावराची जबाबदारी दिता मनशा कुळा सोवें सृश्टी सोवें आनी ही जबाबदारी जेन्ना देव मनशाक दिता देव मनशाक सांडिना
लागशिल्ल्यान मनशाक सांगात दिता म्हूण आमचो सोडवणेचो इतिहास आमकां शिकयता. आनी जेन्ना वेळ पावता आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडूंक देव खेरीत भाशेन आंकवार मारयेक आनी भाग्यो झुजेक विचून काडटा. आयज जेन्ना भाग्यो झुजेची आमी परब समोरमता तेन्ना पयले सुवातेर आमी पळयता भाग्यो झुजे जो वावर देवान ताका दिल्लो ह्या वावराक तो विस्वाशी रावता. आनी ताजो वावर कितें जालो? ताजो वावर जालो खेरीत भाशेन आंकवार मारिया ताची पोतीन हिचो सांबाळ करूंक, जेजू देवाचो पूत हाचो सांबाळ करूंक, आनी विस्वाशीपणी भाग्यो झुजेन ह्या आपल्या जिवितान केलें. ताणें आंकवार मारयेचो बरो सांबाळ केलो, विस्वाची पोती तिजे सोबें तो जालो. जेजू देवाच्या पुताक ताचोय जीव सांबाळलो, बरे तरेन ताका वयर काडलो. फावो ते वेळार ओत्मीक आकारणी देवाचो पूत जावनूय देवाच्या शास्त्रांनी ताका मिसळ केलो. आनी बरोसभर आपल्याचो जो वावर आसलो तो एक थोवय जावन आसलो कापिंट, होय वावर ताणें आपल्या पुता जेजूक शिकयलो. जुदेवांच्या समाजांत एक थोवय म्हणल्यार न्हयच फकत मोदेराचें काम करतलो मनीस, पूण आख्खें बांदकाम आख्खें घर देखून बांदतलो जावन आसलो मनीस. आनी जेजून ह्या आपल्या संवसारी बापाय कडल्यान हें बरे तरेन शिकलो म्हूण आमकां ताच्या शिकवणेंतल्यान कळूंक मेळटा. किरीत भाशेन जेजू मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 7व्या आवेस्वरान खबर करता घर बांदूंक कसली बुन्यादीची गरज आसा ही खबर करता. तशेंच लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 12व्या आवेस्वरान पिकेच्या कोड्यांची खबर करता. 13व्या आवेस्वरान सिलोमाच्या गोपूरची खबर करता, टावर. म्हणटच ह्यो सगळ्यो वस्तू आमकां उगडास करता की जेजू हो बांदकामाचो वावर अदीक बरेन समजतालो आनी ताच्या जिवितान तो घडये जियेलो. मोगाळ इश्टानो, हातूंतल्यान आमकां थावें जाता की भाग्यो झुजेन आपल्या पुता जेजू भितर वावराचें मोल घातलें. फुडें भाग्यो झुजे ह्या आपल्या वावरांतल्यान देवाक मानता तसलो मनीस तो जालो. किरीत भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता जेजूची जाणवाय आनी ताची विस्मितां करपाची पदवी पळोवन लोक तांचे मदें भासाभास करता. हाका हें सगळें खंयचें आयलें? हो थोव्याचो पूत न्हय? हो प्रश्न हो थोव्याचो पूत न्हय आमकां दाखयता की भाग्यो झुजे एक थोवय कसो फामाद आसलो. आनी ज्या मनशाची सेवा, जो मनीस बरी ती सेवा दिता तो की मनीस सदांच फामाद जाता. आनी जेरूल भाग्यो झुजेन आपल्या जिवितांतल्यान ही बरी ती सेवा दुसऱ्याक दिल्ली. कित्याक पवित्र पुस्तक आमकां शिकयता भाग्यो झुजे एक धर्मवत मनीस आसलो, देव भिरांतीचो मनीस आसलो, बरो ताजो स्वभाव आसलो. आनी बरो ताजो स्वभाव आसलो जाल्यार जेरूल आपल्या जिवितांतल्यान, आपले सेवेंतल्यान, आपल्या वावरांतल्यान ताणें बरें तें दुसऱ्याक केलें. ह्या वरवीं आपल्या वावरांतल्यान देवाक मानता तसलो मनीस तो जालो. मोगाळ इश्टानो, आयज ह्या आमच्या भाग्यवंताच्या परबे सुमयार आमच्या जिविताक आमी कितें घेवया? साद्यो 3 वस्तू. पयले सुवातेर सदांच दर एका वावराचें आनी वावराड्याचें मोल आमी करुया. देवाक आमी आर्गां दिवया जो वावर आमी आमच्या जिवितान करता त्या पासत. कित्याक ह्या वावरांतल्यान आमी आमचें तशेंच आमच्या कुटुंबाचें उदारपोसण करूंक पावता. किरीत भाशेन कोविड-19 ही पिडे सुमयार जायत घडये सोदांचे भाशेन जो सोदांचो घडये आमी वावर करता थोड्यांक घडये करूंक मेळ्ळो ना जायत. दुसरो कसलो घडये वावर करूंक पडत. आनी ह्या घडीतांनी दर एका वावराक मोल आसा म्हूण ओळखून आमच्या जिविताची पावलां आमी फुडें मारुया. थोडे फावट आमच्या अशोकतायेन अशें घडूंक शकता मनीस जो वावर करता त्या वावराक पळोवन जायत घडये आमी मनशाचें मोल करता. असल्या घडीतांनी अदीक करून कोविड-19 ही पिडे सुमयार आमी घडये अणभवला आसतलें वावराड्याचें मोल कितलें तें. कांय आमचे वावराडी जायत घडये आपल्या गांव घरा गेल्ले आसात आनी जायत घडये थोडो वावर आयज घडये फुडें घडये दुखोलना आसतलो. असल्या परिस्थितींनी
जायत घडी आमकां नियाळूंक आमकां मेळटा वावरा बाबतीन आमी कितलीं इंटर कनेक्टेड ती वावरा बाबतीन आमी कितलीं इंटर डिपेंडंट ती दुसऱ्याचेर अशें वळखून आमी प्रयत्न करुया दर एका वावरड्याचें मोल करूंक. दुसरे सुवातेर आमच्या वावरांतल्यान आमी देवाच्या उदारपणाचीं हातयारां जाता म्हूण आमी ओळखून घेवया. कोविड-19 हे पिडे सुमयार जायतीं हजारांनी आमचीं भाव भयणां गरजेक सांपडलेल्या भाव भयणांची उदारपणान काळजीदारपणान सेवा करतात. आपल्याचो जीव देखून रिस्कार घालून दुसऱ्याची सेवा करतात आनी थोडीं जाणां सेवा करतना देखून मरून गेल्यात. जेरूल ह्या भाव भयणाची सेवे वरवीं जाणी ह्या भाव भयणाची सेवा घेतल्या तांणी जेरूल आपल्या जिवितान देवाचो अणभव घेतला. देवाक इस्त्याचे बरेपणा वरवीं सेवेंतल्यान जेरूल ह्या भाव भयणांनी देवाक अणभवला. आमी आर्गां दिवया ह्या आमच्या भाव भयणां पासत तांचे सेवे पासत तांच्या सुरक्षीतपणा पासत आमी मागुया. बरोसभर आमी ओळखून घेवया जेन्ना हांव दुसऱ्याक गरजेक सांपडलेल्या मनशाक म्हजी हांव सेवा दितां तेन्ना हांव ही म्हजी सेवा देवाक दितां आनी ही सेवा दिताना देवाक दिताना हांव देवाकूय आमचे मोदेकात हांव आजीर करतां. आनी निमाणे सुवातेर बरी ती सेवा दिवंक बरो स्वभाव आमचे मोदेकात भाग्यून जुजे भाशेन रचून हाडुया. आमच्या जिवितान बरो तो स्वभाव आसा जाल्यार जेरूल आमच्या जिवितांतल्यान उदार सेवा निस्वार्थी सेवा मोगाळ सेवा भायर सरूंक पावतली. असलें आमचें जण एकल्याचें जिवीत जावं भाग्यो जुजेचे विणवणेन आमकां कुर्प आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. ह्या वेळार आमी आमची कांय मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भियेन आसतना जेजूक पोरगोट करूंक आनी आपल्या खाला आशिल्ले पोरजेक तांच्या भावार्थाचे यात्रेन सदां आपलो सांगात दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हेर मागणी करता तुका. सगळ्या वस्तूच्या रचणारा तुवें रचलां तितलें मनशाच्या आदी तुवें केलां. एक नवो समाज बांदून हाडूंक आमच्या हातांचो वावर सगळे आमचे प्रयत्न आनी कश्ट फळोवन जावशे कोर म्हूण मागता बापा. जेजूच्या नांवान बापा हेर मागणी करता तुका. तुजो पूत जेजू सगळ्यांत आमचे सारको जावन आपल्या हातांनी वावर करूंक फाटीं सरूंक ना. वावराचें व्हडपण आमकां शिकय आनी सगळ्या आमच्या वावरड्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता बापा. जेजूच्या नांवान बापा हेर मागणी करता तुका. कोविड-19 हे मारेकार पिडेक लागून आख्ख्या संवसारांत तुजीं भुरगीं दूख आनी संतोप भोगता. तुजे अगणीत ताकूतीन हे नोश आमचे वेले पयस कोर आनी कोश्टवतल्यांक तुजी बुजवण आनी पेकोवणी दी म्हूण मागता बापा. जेजूच्या नांवान बापा हेर मागणी करता तुका.
सुर्गीच्या मोगाळ बापा, आमची खालती मागणी सगळी ल्हानविकायेन आनी भावार्थान तुजे मुखार दवरल्यान तुका मानता ते भाशेन ती तूं आयक. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Bangar koru Shoktai tu Eka sutra Mati tu Amshi chile Bangar kor povitratmya Doya Bapa Bukti pona Kirkol holkiaci vitace Tuka votawam ce vorda Tuka votawam ce vorda Doya Bapa Bukti pona Kirkol holkiaci vitace Tuka votawam ce vorda Tuka votawam ce vorda म्हज्या भावां भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, तूं ओप्रिमीत काकुतीची सोर भाग्योन झुजेची परब सोमोरंबून आमच्या कोश्टां वावराचो फोळ ओ गोवां उंडो आनी दाकां सोरो आमी तुका भेटयता. जेजूच्या ह्या बलिदाना बरोबर सगळें आमचें वावराचें जिवीत आमच्या भावां भयणी पासत वंपलोलें मोगाचें सोंपण समर्पण जावं दी म्हूण विमोर काळजान आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन झुजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता, तुका वाखाणटा, तुजी किर्ती परगोडटा. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वाशी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परीस सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit Dolbaranzo सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय.
बापा, खरोच तूं पवित. तूंच सगळ्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavataco good porgotuya. Jesu melo, Jesu dziwo zala, Jesu nowianie dolo. Jesu melo, Jesu dziwo zala, Jesu nowianie dolo. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराचे पृथ्वीचेर विस्तरलेले जे पवी सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे बायगोन बाप्पा, फिलिप नेर आमचे गवडी बाप्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग प्रभू तिका प्रितीमोगान वाडोव. पुनर्जिवनपणांचो बरो सदरून मेल्यांत ते आमच्या बाबोनेची काकलूत कर. तांकां अंधश्रद्धेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमाम सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे बागोन देवाचे मेळसंगती ताचे पोती बागोन जे संगती बागोन धर्म दुता आनी सोर कालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सास्तांच्या सुखांत आमकां भागीदार कर. तांचे संगता तुजे मागोवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन सगळीं आमी बावाट्टान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणी पडून दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. तुजी कूड आनी रगत शेवूंक वेता ती म्हजेर जोडटेने कास्तडीन आसा. पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीकपणाय केन्नाक लागता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत तितली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Moche masu koreka Sakun pole yat gorsa Kalsa tuncia lagle ata Bagoyat mocha rokta Amche kali sotrekta Jesu tuka udeta तुझी वाट पळयता आसा तुका घेवन कशी जाता आमची काली सोत्रेकता जेसू तुका उडयता तुझी वाट पळयता आसा तुका घेवन कशी जाता. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रोगतान म्हजें शेवंक जायना देखून ओतमीकान तरी म्हजे काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळेंच तुका एकवटां. तुजे सोरशिलो कोट सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
प्रार्थुया. सोर्वेस्परा सोर मनशाच्या पोसणारा ह्या स्वादीक सोर्गीच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ताचे गोठायेन भाग्योन झुजेच्या पावलांनी चलून आमी आनी आमचे बाराबर सोमेस्त वावराडी आतकामाचें म्हत्व ओळखून आमच्या भावा भयणीचे सेवे खातीर वावरूं. अशें आमचो वावर फळादीक केल्या उपरांत भाग्येन झुजे बाराबर तुजे वेंगेंत सासणीक सुखाची शांती आमी जोडूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Zuze nor caltea calzacea, Zuze shakuri vaurarea, Zuze pai rakण्याची सुच्या, आमकांय राखचोलोय सोदाका, बापाचो विस्वाशी सेवक तूं, भावार्थांताचो सूप तूं घेताय. भावार्था तुजे घर तूं बांदताय. भावार्था तुजे घर तूं बांदताय. तुझे नोर्म कालत्या कालचाच्या, तुझे शाकोरी वावराड्या, तुझे पाय राखण्याची सुच्या, आमकांय राखचोलोय सोदाका.